बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन 50 आणि 7 या कीर्तनांत नवी आणि 10वी ओळ आमकां सांगता. पर्जा मोदे तुका अर्गां दितलो सोम्या, राष्ट्र मोदे तुजी स्तुती गायतलो, कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपा पर्यंत तुझे विश्वासीपण. आमचो देव आमचे ते सदांच विश्वास जावन आसा. ताचो मोग वर्त्या रितीन आमचे ते तो दाखोवन आसा. त्याच देवाक आमच्या मदीं आमी स्वागत करया. बो पवित्र सक्रामेंता सोम्या आमच्या मदीं हजर जाता आसतना तर एक देवाची स्तुती गावन आमी गावया. हें गीत आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या, वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 आणि 5, ये 25, 5 संको 32, पेज 32, ये 25. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. सर परमेदरा जेजू देण्या दाथारा कृपे सागोराक शांती सागोराक आमी आराधन करिया. सर पदवेदारा जेजू आराधन तुका, देण्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आमचो बरो गवळी जावन आसचे आमच्या सोम्या, आमकां सदांच राखून सांबाळून व्हरचें आमच्या सोम्या. आमचो मोगाळ इस जावन आसचे आमच्या सोम्या. स्वादीक भोळ्या जेजू तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वखणता, तुका आमी वंदिता. बोऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदां राखच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळ इश्टा जेजू आराधन तुका, स्वादीक बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आणि महिमा जेजू सोम्या. आमचो सर्वंदार जावन या संवसारीत आयलो सोम्या.
आमचे हर एक फातक, आमचे कस, आमचे दूख, आमचे पिडा शिरा तुझे तुवें घेतली. दैवीक वैज जावन तूं आमचे मदें हजर जालाय. आमकां तुजो आधार दिताय. तुजे वरती दया, तुजे खाकूद आमचे निरंतर तूं दाखयताय. ह्या पवित्र सक्रामेंता सोम्या तुजे हजरपण वळखून घेवन तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाखणता सोम्या. आनी आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता. सोडवोंदारा जेजू आराधन तुका, सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका, दुबळ्यांक आदार जेजू आराधन तुका, दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. गच्छा भावनो भयणीनो, सापावलान फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतली दुसऱ्या वस्वरांतली तिसरी वळीतावन 5वे वळ पर्यंत हें उतर आज आमी नियाळ करता. स्वार्थाक पडोवन वा पोकोळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. बगार खालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हणून तुमी लेखा. तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात. बगार हेरांचेय बरेपण तुमी सोदा. तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावं दी. मोगाच्या भावनो भयणीनो, हर एका मनशाच्या जिवितांत एक मनोभाव म्हूण आसता. एटिट्यूड म्हूण आमी म्हणटा इंग्लिशांत, या मायंड सेट म्हणटा. म्हळ्यार हर एक व्यक्ती ताच्या भोंवती आसली ती परिस्थिती या ताच्या मनोभावा प्रमाणे पळयता, ताचे परिशीलन तो करता. हर एकलो मनीस कसले पळयना परिस्थिती, पूण ज्या व्यक्तीचो मनोभाव कसो आसा ताचेर होंदोन तो परिस्थिती पळयता, त्या परिस्थिती स्पंदन करता. एकच परिस्थिती जावंक पुरो, पूण ताका स्पंदन करची रीत दुसऱ्या दुसऱ्या मनशाची वेगवेगळी आसता. ताका कारण जावन आसा आमचे मायंड सेट म्हणटा आमी, या आमचे एटिट्यूड्स. आनी हांगासर सा पावलो आमकां सांगता आमचो तो मनोभाव, आमचे मायंड सेट जाय जय सोम्या जेजूचे, क्रिस्ता जेजूचे ते मौन कशें आसा तसलें मौन आमचे जाय जय. आनी ह्या विशयांत तो हांगासर ह्या पत्रांत गुंडायेन आमकां समजून दिता. सवाल आमच्या मुखार येता मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे मौन जर क्रिस्ता जेजूच्या मना बरी जाय तर क्रिस्ता जेजूचेंच मौन ते कसलें आसलें ते आमी समजल्यार मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कळीत जाता आमी आमचें मौन
हे आमचे मायंडसेट क्रिस्ता जेजूच्या मना बरी कशें करचें गे म्हणून आनी ते आमकां हांगासर तो मुखार सांगता क्रिस्ता जेजूचें मौन कशें जालें गे म्हणून सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लब्धोन रावलो ना म्हणटा सैमान तो देव जावन आसलो पवित्र तिनदा दिसो दुसरो जण तो जावन आसलो जाल्यार त्या देवपणांत ताच्या त्या दैवीकपणांत तो रावलोंक ना बगार सर्गेचो दळभार ताणें सांडलो आनी आमचे बरी तो मनीस जालो आम हर एकल्या बरी तो मनशा गतीन चेलो म्हणटा देव तरी त्या समासापणाक लब्ध रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो म्हज्या बाबडीनो हांगासर सांगपाक आमकां सांगूंक अशें येता की जेजू ताच्या त्या देवपणांतच त्या ऊंचपणांतच तो रावलो ना बगार आपणाकच ताणें खाली केलो आनी तो गुलाम जालो म्हणजे सेवाक तो जालो सेवा करच्या खातीर आपणाकच ताणें मनशाचें रूप घेतलें आनी पूर्णपणी ताणें आपणाकच खाली केलो आनी मुखार तो म्हणटा मनशा रुपांत तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो मोगाच्या बाबडीनो ताच्या खालत्यापणांत दोन संगती एक सेवा आमकां दिसून येता मनशाची सेवा करूंक तो आयलो आनी दुसरें आमकां ताच्या खालत्यापणांत दिसून येता मोगाच्या बाबडीनो बापाच्या कुशेक तो विधेय जालो खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो म्हणटा विधेयपण मोगाच्या बाबडीनो अनेक ताचो वर्त तो गूण जावन आसा सोम्याचो ताच्या त्या मनाचो वर्तो गूण आनी तुमचें आनी म्हजें मौन मोगाच्या बाबडीनो सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मौन जाय जें म्हळ्यार हें आमच्या जिवितांत दिसून येवची गरज आसा म्हणटा सांबाळून म्हणजे आमी आमकांच सोम्या जेजू बरी खालती करता आसतना तें आमचें खालतेपण दिसून येजय दोन संगतींनी तें दिसून येजय पयल्यान पयलें आमी करच्या सेवेच्या स्पिरितांत ते खऱ्या निस्वार्थ सेवेन ते दिसून येजय आनी तो म्हणटा तितलें मात्र न्ही आमी बापाच्या खुशेक विधेय जावन जियोवच्या त्या जिणयेंत ते दिसून येजय आनी तें जावन आशिल्लें क्रिस्ताचें मौन सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मौन तें मौन मोगाच्या बाबडीनो आमा हर एकल्याचें मौन जावं जाय आनी असलें मौन मोगाच्या बाबडीनो आमचें तें आसल्या वेळार आमची ती संबंद कितें आसात ते संबंद खरेंच जिवे जातात ज्या मनशा त्या मोगाचें नांव खरो सवेचो स्पिरीट आसा ताचे ते संबंद तुटोवंक अवकाश आसल्यारय ते तुटनात पूण ते घट उरतात तो सांबाळूंक शकता कित्याक सेवेचो आनी विधेयपणाचो तो स्पिरीट संबंद तुटो सकना बगार बळवो जातात मोगाच्या बाबडीनो असलें मौन क्रिस्ताचें आमचें तें आसल्या वेळार आमी करचे ते दिसपडटे निर्धार आमच्या जिवितांत सभार आमकां निर्धार करूंक आसात ल्हान व्हड निर्धार आमी करता आसतना मोगाच्या बाबडीनो ते देवाचें योजन आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा देवाची कुशी कितें जावन आसा ते समजून घेवंक आनी ताच्या कुशे प्रमाणे आमचे जिविताचे निर्धार घेवंक आमकां साध्य जाता मोगाचें न्हू क्रिस्ताचें मौन आमचें तें आसल्या वेळार मात्र न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मौन आमचें तें आसल्या वेळार तसलो मनोभव आमचें तें आसल्या वेळार कसली कश्टाची परिस्थिती जावं कसले जिवितांत अडचणी जावं अडखळी जावं खंयची संदिग्ध परिस्थिती जावं कसले चॅलेंज जावं मोगाच्या बाबडीनो पंतावन जावं ताका आमी फूड करूंक शकता सोम्या बरी धैर्यान खुरीस सोम्यान स्विकार केलो मोगाच्या बाबडीनो खुर्साचें मरण ताणें स्विकार केलें ह्याच मनोभावान आनी आमच्या जिविताचें खुरीस आमी दिसपडटे वळोवंक शकता मोगाच्या बाबडीनो सोम्याचें तें मौन आमचें तें आसल्या वेळार आनी सबार फुडें आमी पळयता आमच्या जिवितांत सोम्याचें असलें मौन आमचें तें आसच्याक आमकां थोडे अडखळी येतात ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मोगाच्या बाबडीनो आमकां विविध तरांचे ओडण्यो आसात विविध तरांचे
थाळण्यो आमकां दोसतात आनी ह्या संदर्भात मोगाच्या बाबन विशेश जावन 2 तरांचे थाळण्यो आमकां ते दोसचेच आसले सोम्याचें तें मौन आमचें तें आमी सदांच दवरूंक आमकां अडकळ हाडचें आसलें एक जावन आसा मोगाच्या बाबरीनो आमचो गर्व आमचे हंकार आमचे व्हडपणाचे ते चिंताप हांव हेरांच्या की व्हड जावन आसा उरले सकल म्हज्या की ल्हान म्हणलें असले चिंताप मोगाच्या बाबरीनो गर्वाचे चिंताप एक भोव अडकळ जावन आसा आमच्या जिवितांत सोम्याचें मौन आमकां तवळ वृथा करूंक जायना अनेक वरते अडकळ जावन आसा मोगाच्या बाबरीनो स्वार्थ हांव म्हजें आनी म्हाका म्हणलें मात्र तें चिंताप मोगाच्या बाबरीनो वो वर्ते मारेकार वीक जावन आसा आमच्या जिवितांत सोम्याच्या त्या मना प्रमाणे आमी जिवंक आमकां अडकळ हाडचें आसलें आनी ह्या खातीर आज मोगाच्या बाबरीनो आमी सोम्याची कृपा मागूंक जाय आमचें जिवीत सोम्याच्या त्या मनोभाव प्रमाणे ताच्या मायंडसेटा प्रमाणे आमी बांदून हाडूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मजत जाय तर आज आमी ती मजत मागया आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सोम्याच्या त्या मनोभाव प्रमाणे आमच्या जिविताचे निर्धार आमी घेवच्याक आमचे संबंध आमी असल्या मनोभावान सदांच घट दवरच्याक सांगाताच जिविताचे पंथावन आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमी ती धैर्यान फुड करूंक ताचें स्पंदन करूंक पवित्र आत्म्याची मजत आज आमी प्रत्येक जावन मागया आमी उलो मारया पवित्र आत्म्याक गावन गीत म्हजे तें जिये पवित्र आत्म्या सदांकाल जिये पवित्र आत्म्या म्हजे तें जिये मौन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे खालते कर जिवीत मुझे बोळें कर मुझे तें जिये पवित्र आत्म्या आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D17 पान संको 9 आणि 9 पेज 99 D17 मुझे तें जिये पवित्र आत्म्या मुझे तें जिये पवित्र आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या मुझे तें जिये मुझे तें जिये मुझे तें जिये मुझे तें जिये जर आमचे ते कसले गर्वाचे हे स्वार्थाचे चिंता बसा यावेळी सम्याक आमी समर्पण दिवया पवित्र आत्म्या म्हजे मौन तूं नितळ कर मुझे चिंताप तू नवें कर म्हणून पवित्र आत्म्याक उलो मारया मौन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर मौन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे खालते कर जीवित मुझे बोळे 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 कर मुझे तें जिये पवित्र आत्म्या मुझे तें जिये पवित्र आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या सदा काळ जिये देवाच्या आत्म्या मुझे तें जिये मुझे तें जिये मुझे तें जिये मुझे तें जिये आमच्या कुडीच्या हर एका विश्वांक आमी देवळी सम्या समर्पण दिवया
सम्याक आमकां दोळे दिल्यात, आमकां खाण दिल्यात, आमकां जीव दिला. हर एक कुडीचे विश्व आमकां दिल्ले आसात. ताच्या महिमे खातीर आमी ते गरजूचे. जर खंयच्याय रितीन आमच्या जिवितांत ह्या कुडीचे विश्व आमी आमच्या स्वार्था खातीर उपयोग केल्ले आसात. खंयच्याय रितीन अपवित्र जिणे जियोवच्याक ह्या कुडीचे विश्व कारण जालात. तर ह्या वेळार सम्याक आमच्या कुडीचे सर्विश्व समर्पण दिवन उलो मारया. पवित्र आत्म्या उलो मारून सांगया, दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी, खाणान म्हज्या उतरांक घाले, मनान म्हज्या जन्वाक घाले. हे पवित्र आत्म्या दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी. कानान म्हज्या उतरांक घाल, मनान म्हज्या जन्वाक घाल. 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 मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या, मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या. सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या. मुझे तेंजिए, मुझे तेंजिए, मुझे तेंजिए, मुझे तेंजिए. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना सम्यान आमकां एक दिल्लें मिसाव आसा. ते मिसाव आमच्या जिवितांत जारी संवसार आमकां दिली सधेनी आमी गरजूक आसात. आमी करचो हर एक वावर, आमची हर एक काम, आमची हर एक योजना सम्याक मांडटा तसली जायचे. ह्या खातीर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. हातांक म्हज्या बोळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी, पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर, जिणी म्हजी सुफळ कर. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या हातांक म्हज्या बोळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी. हातांक म्हज्या बोळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी. पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर, जिणी म्हजी सुफळ कर. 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 मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या, मुझे तेंजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या. सदा काळजीए देवाच्या आत्म्या. मुझे तेंजिए, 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 मुझे तेंजिए. पवित्र आत्म्याक आमचे ते जिवच्या केवळे आमी पळयत आसतना आमच्या काजाचे सरत्रेक आनी आमच्या आयच्या दिसाची ते साव आमी सम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासत प्रत्येक सणास आमी अर्गां दिता. हांव ताचे पासत आज आमी मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करतात सियान ब्रगांजा वाखोला तावनू, सिप्रियन सिक्वेरा कुर्ला,
संतान मेंडोन्सा मुदरंगडी, नेल्सन डिसोजा दुबई, 22 वर्ष जन्मा दिवस संभ्रमता शियान प्रणीत डिसोजा कासिया मंगळूर. आमच्या भाव भयणीक आजच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयताव. सांगताच देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागताव. हांगासर आमकां सबाज जाणांनी आज अर्घा दिवंक सांगला. तांकां लाभलेल्या बरेपणा पासत बरें काम लाभलेल्या पासत अर्घां दितात. कुटुंबांत शांती समाधान मेळ्ळ्या पासत अर्घां दितात. गेल्ली योजना पोंताक पावल्ल्या पासत अर्घां दितात. तशेंच कश्टा दुखांत आसल्या वेळार बुजवून लाभल्या पासत सबाजान अर्घां दितात. वायट सवयतां सुटका मेळ्ळ्या पासत अर्घां दितात. प्रत्येक जाण आज आमकां अर्घां दिवंक सांगला. सिप्रियन सिक्वेरा, क्लेटस आनी सेनिटा सिक्वेरा आमेंबळ, तशेंच क्रिस्टीन देसा मंगळूर हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सरबरेपणाचो मुडास करया. आमच्या काळजांत हांव ताका आमी अर्घां पाठोवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे कितें तेसांव आसात गरजो आसात ते सोम्या मुखार आमी दवरया. सबारान आमकां बरें भलायकी पासत मागूंक सांगला. विजा मेळच्या पासत थोड्या जाणांनी मागणी विचारलेले आसा. दिल्ले पयशे लोन दिल्ले दुसऱ्यांक फाटीं मेळच्या पासत मागणी विचारून आसात. तशेंच कुटुंबांत शांती समाधाना खातीर आज आमचे लागीं मागूंक सांगला. प्रत्येक जाण आज आमी उडासकान मागताव. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा हांच्या कुटुंबाच्या देसावा पासत, वल्ली आनी विरा सल्डाना बेंगलुरू तांच्या देसावा पासत, तशेंच इंजिनियराची एग्जाम बऱ्या जावच्या पासत मागणी विचारता. आल्ड्रिया डिसोजा मंगळूर. सांगातास जी कोण पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात तांकां आमी सोम्या मुखार दवरया. ह्या हप्त्यान हांगासर आज संजेतावन आराम जावची ते रितीरेन भाग घेवच्या आमच्या भाव भयणीच्या देसावा पासत मागया. 3 दिसाची ही रितीर आयतारा दनपारा पर्यंत आसची. ह्या रितीरे मुखांतर सर लोकांनी बरी भलायकी जोडच्याक, शांती समाधान जोडच्याक, सोम्या ते नवे जिवीत आपणावच्याक तांचे पासत आमी प्रत्येक जाण मागया. तशेंच 20 आनी 9 तारीखेर थावन हांगासर आराम जावची अमाल पियोनंत बली जाल्ल्या पासत करची ते रितीर. ह्या रितीरे मुखांतर हर एकल्यांक वायटांत संपूर्ण सुटका मेळोवन सोम्या ते जिवचे भाग्य फाव जावन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबांतल्या उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जाण उडास करता. 14 वर्सां उडास कडून हेराल्ड सिक्वेरा बारकुरू. कुटुंबांतल्या उडास करता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा. मागता आमी देवादीन क्रिस्टिना आनी एंटनी वाल्डर मुलुंडू. बोना डिसोजा मुंबई. इजाबेल पोवो मुंबई. तशेंच कुटुंबांतल्या उडास करता सिसिलिया मॅनेजर्स आनी कुटुंब पुत्तूरू. 5.5 वर्सांचो उडास आमी काडटा आनी मागता देवादीन लॉरेन्स अल्मेडा चकला. डिसोजा कुटुंबांतल्या उडास करता जोसेफ पौल पायस देरेबायल. मागता आमी देवादीन मोनिका पायस देरेबायल, रेन्सी पायस देरेबायल, अल्फोन्स आनी जॉन डिसोजा शंकरपुरा. 7व्या दिसाचो उडास आज आमी करता देवादीन दारा एलाविया डोरेलिबिया दैसर तावन. कुटुंबांतल्या तशेंच पुलगतात्म्याचो उडास करता लिती लुईस आनी पेद्रू बॉम्बे तावन. तशेंच मागता देवादीन आग्नेस सल्डाना मिरा रोड हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. आमकां सोम्या मुखार खालती करुया. ताचे आशिर्वाद स्विकार करया.
गीत नंबर ये 52 पेज नंबर 50. संतोषान वळवल्लासन सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान कालत्या काळजा धनिया तुका भेटयता तुझे कुडीचे आम्ही मिस्ती दिसते सांदे तुझ्या जीवांतल्यान आमी ल्हान ओळखून दे तुझ्या उपकारा करगा पाठयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उतर आयकूंक त्रेता जेवणान तुझ्या आमी भाग घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेबेदेवाच्या पुतापैकी एकलो जाकोब जाची परब आज आमी संभ्रमता. जेजूच्या लक्षिल्या त्या तेगा आपोस्तला पैकी हो एकलो जावन आसा. जुआंवचो व्हडलो भाव तो आनी जेजूच्या 12 आपोस्तला पैकी जाकोब पयलो मार्ते जावन आसा. पयले मार्तेपणाचे देणे लाभिल्ले जाकोबाक 43 इसवेंत. हेरोदू अग्रिप्पा म्हणजे हेरोद राय जेजूच्या काळार कोण आसलो तसो नातू तो ताणें जाकोबाक जिवेशी मारयलो ताचें शेस कापल्लें. भगिवंत जाकोब स्पेन आनी चिले देशाचो पात्रोण जावन आसा. वखदां विकतेल्यांचो पयनार आसलेल्यांचो तशेंच आयदनां करतेल्यांचोय तो पात्रोण म्हणून पवित्र सभा मानून घेता. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, भगिवन जाकोबाचे परब आमी आचरण करता आसतना आमी सोम्याचो भोव लक्षिलान फाटलाव करच्या खातीर ह्या संताची मजत आमी मागया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन आमी आतां भेटोवच्याक. देवा विरोध पेल्या विरोध आदारली खंयचेय पातक आमचे तें आसा. चिंतनान शब्दान वा करणेन ते वळखून घेवन बोक्साने आतां मागया. पातका वळखून सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदांच सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार
आसो आमी तुका वाकंता सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर तू बापाच्या भुजाक बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर पदवेदारा ससनाच्या देवा आपल्या रक्ताची मोर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुझ्या धर्मदुता भितरलो पयलो भगेवोन जाकोबाक तुवें विसलोय ताचे साक्षे वरवीं लजे आनी भिरांती विने भावार्थ परगट उसारूंक आमकां धैर्य मेळ्ळो आनी ताच्या विनवणेन सगळी पवित्र सभा शांतीन आनी स्वस्थकायेन तुजी साकरी करूं आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सांत पौलून कुरिंदरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, असलीं उतरां वर्ती पदवी आमचे तावन न्हय बगर देवा तावन येता म्हणून दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. हर एक तरान आमी कश्टावता तरी आमी कंगाल जायना. वाट कळनासतना अंतकरान सांपडता तरी निराशेन बुडाना. आमी दगदणी भोगता तरी एकसुरे सांडून गेले तसले जावंक ना. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटावता तरी मरना. जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. जेजूचें जिवीत आमच्या विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा जेजू पासत मरणाच्या रिस्केंत आमकांच आमी सोडून सोडता. तशें म्हळ्यार आमचें थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचें थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा. त्या प्रमाणे बावडताचें देणें आसून आमी सतमानता देखून आमी उलयता. आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपल्या सदरे उजेर व्हरतलो म्हणून आमी जाणा. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतेली लोवणी. सियोनाचें सुबामपण
सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करच्या वेळी आमकां तें एक सोपाणशें दिसलें. तेन्ना संतोशान आसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या जिबेर केळ्ळीं एकसारकी उल्हासाचीं गितां. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी. कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात अशें उद्गारलीं अन्य जनांगां. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं महत् कार्यां देखून संतोशान भरल्यांत आमचीं काळजां. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी. सर्वेस्परा नेगे बांत उदकाचें व्हाळ नव्यान वळटात तशें आमचें सुभावपण आमकां फाटीं हाड. रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी. बी ओंपूंक दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हाती घेवन येतलो फाटीं संतोशान गितां गावन. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत तुमी बाईसन वचून फळ उरचें तसलें फळ दिजे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यांत. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. तो वळू सेबेदेवांच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पियोवंक वेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी सकतांव. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण आयकोन ह्या दोग भावांचे रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताकार लोकां कडसून धरतात म्हणून तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय, बगर आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सुमेज तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हणून आयला. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदेव मोगाच्या भावांनो भयणीनो, चुनावन जाता आसतना आमी पळयलें कशें आमचे राजकीय मुखेली कदेल उरोवच्या खातीर पुरा नाटक करून आसतात गी म्हणून. हो संवसार पदवी अधिकार आपणावंक आशेता. जेजूचे दोग शिस आपोस्तल
जाकोब आनी जुआंव तांच्या खातीर तांची आवय जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक एक तांकां दी म्हणून एक भास दी म्हणून विचारतना जेजू समजून घेता शिसा मोदें वडपण आपणावच्याक पदवी आपणावच्याक एक थान आसा एक भूक आसा आनी ह्या समजून घेवन कसली तांची खरी थान जायचे बूक जायचे म्हणून तो तांकां सांगता दोगा शिसां विशांत थंयसर तांच्या आवयन असली विनंती करता आसतना हेर शीस जेजूचे हेर 10 जण दोगा भावाचे रागान पेटले म्हणणाले म्हळ्यार तसो म्हळ्यार अर्थ तांणी चिंतिल्लें की तो अधिकार जेजू सांगता तांकां लाभतलो दुसऱ्यांक आतां मेळटा कोणा म्हणून एक मोसोर तांचे थंय आनी ह्या खातीर जेजू तांकां सांगता तुमच्या मोदें तशें जायनाये मोगाच्या भाव भयणीनो वडपण पदवी अधिकार खऱ्या सेवेंत आसा खालतेपणांत आसा म्हणलो संदेश जेजू आमकां आज दिता कित्याक तो म्हणटा तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं खऱ्या सेवेच्या स्पिरितान मोगाच्या भाव भयणीनो वर्तेपण आटापून आसा म्हणलें सत जेजू आमकां उगडापे करता भगवंत पिटर जुलियान अशें म्हणटा हांव जेजूचो मोग करता तर हांवें जेजू बरी जावंक जाय हांव जेजूचो मोग करता तर ताणें करच्याचो हांवें मोग करी जाय सर प्रास खालतेपण तो खायस करता आज जाकोबाक आमी मान करता आसतना ताचे थंय आसली ती पदवेक अधिकारा खातीर आशा पूण जेजूचो खरेपणी फाटलाव करता आसतना सोम्या खातीर आपणाक कशें भेटोवन दिवन पयलो सोम्याच्या शिसापैकी मार्तीरपणाचे ते देणे स्विकार करचे भाग ताका फावो जालें ते सुरभा आमचे मदें सदांच वाडोवन दी सोम्या कितें मानता तें विसरून काडूंक सोम्या आमकां ह्या पवित्र बलिदाना मुखार धराळमपान कृपा लाबून दी म्हणून आज आमी मागया घे बापा हो फळ वावरासो घोर्त आमच्या मोगासो कालत्या काळजा वर्त्या मोगा तुकाच भेटोसो किरकोळ आमचें जीवन तुका भेटोवन दिता म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें सर आमच्या गरजांनी त्या सावा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिमेक आमच्या आनी आख्या परिस्थितीच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा सोम्या जेजून आपल्या कश्टा मरणाची काल्स सगळ्या धर्मदुतां भितर भगवंत जाकोबाक पयली पियोंक दिली त्याच सोम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रक्त स्नानाचो उडास काडून हे पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिताव ताचे वरवीं सगळीं आमची पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बळ दी हे आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमच्या सासणी गवळ्या तुजो हिंड तूं केदीं सांडिनाय पूण भगवंत धर्मदुता वरवीं निरंतरी तो राखताय तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती
तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायताव. Păvit, dărbara să servezi pe tu. Săganii संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. सर्वेस पराचे नावी येतात काज. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराची हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासा करात. Pavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी वजिबीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजेती सपती, भगवान धर्मदूत जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याचो लक्षिलान आमी फाटलाव करूंक ताका मानता तसली सेवा आमच्या जिवितांत आमी भेटोवंक सोम्यानच आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा सुवादार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव.
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबारे सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिड्यांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्याक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें म्हणय आनी आज आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या बाबार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावून तुका मानवोवची जिणी जिवोवंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटां सांबाळ जोजयेताय आनी राजवट सरयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मग असं गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो तो हिस देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सुभागी सोम्या देवले भितर येवचे म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन तुका सेमच्या काळीचे यात्रेकता मोगाळ सौम्य जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सौम्या संतोषाना स्वागत करता प्रार्थुया भौमगाळ बापा तुझ्या धर्मदूताची परब संभ्रमून ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत आम्ही आज वांटो घेतला भगेवन जाकोबा भाशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या पोवण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कश्टाचे कालसेंतले पियोवन सरकार जेजूचे महिमेचे वांटेली आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार भागे जाकोबा आमचे तुजी दिश्का देवा कानन महिमा दिवून जीव तूं पावोक भागे जाकोबा आमचे तुजी दिश्का देवा कानन महिमा दिवून जीव तूं पावोक